नमस्कार. गोंयाक तुमी क्वचितच चुकोवन पळयता आसतले की 11 म्हयने देवूळ जें आसा तें उदकापाना वयता आनी 1 म्हयने देवूळ जें आसा तें ओपन जाता आनी भाविकांक वचपाक मेळटा. असो जर खंय देवस्थान जर आसत तें आसा सांगे मतदारसंघाक भितर कुर्डी गांवांत. जो कुर्डी गांव धरणा खातीर सालवलेच्या धरणा खातीर बुडीत गेल्लो आनी तेजे खातीर जे लोक आसले जे कुर्डी गांवांत आसले किंवा तळसाय मानगाळ अशे लोक जे आसले तांकां वाडे आनी वाल्केनी स्थलांतरीत केले. तशेंच देव देवस्थानांनी स्थलांतरीत करपाक आयली त्या वेळार. आतां जवळ जवळ 45 वर्सां जालीं डॅम जाल्लो जाल्यार आनी तेजे नंतर आयज पळयता आमी की देव सोमेश्वर जो आसा तो आजून थंयच आसा ज्या जाग्यार कुर्डी गांवांत तो पयलीं प्रस्थापीत आसलो. आनी देव जो आसा सोमेश्वर हो एक असो देव आसा की तेणी जेन्ना कुर्डी गांव जरी उठलो पूण तो उठलो ना. तेणी सांगलें की प्रसादाक की आपूण कुर्डेच गांवांत रावतलो आनी तेजें जें आसन आसलें प्रस्थापन आसलें तें कुर्डी गांवां आसा आनी कुर्डी गांवचे लोक जे आसा जे वाडे आसा वाल्केनी हे सगळे वचून वर्सान वर्स त्या देवाची वर्साची एक जी पुजा आसा ती करतात आनी मोठे हजारांनी ह्या वर्सा जर तुमी पळयत जाल्यार जवळ जवळ 25,000 लोक जे आसा ते गोंयभरचे लोक जे आसा ते भावीक कुर्डी गांवांत गेल्ले आनी 1 म्हयन्याक हो देवूळ जें आसा तें ओपन जाल्लें. आतां जे देवळा कडेन वचपाची वाट जी आसा ती बुडलेली आसा आनी अशें आसतना सुद्दां जे भावीक आसा जे कुर्डी गांवचे जे वाडे स्थलांतरीत जाला अशे भावीक जे आसा ज्यो महिला आसतले चेडूं जीं आसा चेडूं भुरगीं चले भुरगे हे मुद्दम त्या देवस्थाना कडेन वयता कारण एक नाती जें आसा तें सोमेश्वर आनी त्या लोकां मदीं आसा. आतां लोक म्हणटले की अनेक कॉमेंट्स येतले की ह्या उदकांतल्यान कित्याक वयता पूण हे लोक जे आसा ते भायले खंयचेच न्हू ते ह्या देवाचे हे खंय तरी ते पुर्वजांचे हे आसा ते फॅमिली आसा आनी तांकां खबर आसा की कशी पद्दतीन उदकांतल्यान वाट काडून वचपाची आनी तेच वाटेन ही भुरगीं जीं आसा ती देवाचें दर्शन घेवपाक गेल्लीं. आनी असोच जो हे आसा भाविकांचो देवा बद्दल आदर श्रद्धा आनी भावना जी आसा त्या ह्याच भाविकाच्या हितूंतल्यान दिसून येता. द वॉयस फॉर गोंय आनी वॉयस फॉर गोंया खातीर उदय देयकर सांगे. The voice for Goy.